आमचे वॉर्ड पंच मेंबर रसिकाबाई परत एकदा हांव सरपंच म्हणून सगळ्यांचे स्वागत करता. आमचे गोंय राज्याचे मानाधीक मंत्री ह्या वेळार उपस्थित आसा. खूब दिसांचो हो प्रश्न म्हणजे गेली 5 वर्सां जालीं हॉटमिक्स हांगचे रस्तो जाल्ल्याक मार्ले तिरवा आनी ताजें हॉटमिक्स डाबलीकरण करपाचें एक सगळ्या लोकांची मागणी. सतत लोक येताले, डिमांड करताले, सराक मेळपाक येताले आनी आमी केन्ना केन्ना मेळटा तेन्ना तेन्ना आपल्यो अडचणी सांगताले. कारण एक स्कुटरीन गेल्यार तुमकां खबर आहा इतले फोंड पडले आनी खडी इतली व्हडली जाली की बारीक टायर आशिल्ल्यान स्कुटरीचे कोणीय केन्ना स्लीप जावन पडपाक शकताले. तातूंत भितर मदीं गवेरेडे बी आसता. पण ही सगळी तारेवेली कसरत करीत मार्लेकार ट्रॅव्हल करताले. रातचे बेरात्री जॉबा वयल्यान सुटून पावता, काळोख जाता, रात जाता आनी अशे वेळार तांकां खूब अडचण आसली. सरान जेन्ना जेन्ना सरा कडेन ताणें मागलां तेन्ना तेन्ना सरान तांची मागणी पूर्ण केल्या. गेले वर्सभर ह्या रस्त्या खातीर सर सतत प्रयत्नशील आशिल्ले आनी आयज तांच्या प्रयत्ना लागून आयज आमचें हें काम सुरू जावपाक लागलें. म्हणजे आयच्यान आमी ताजी पांयाभरणी करता ह्या हॉटमिक्सिंगाची. आनी हांव मागता की गांवच्या सगळ्या लोकां कडेन की ह्या जे कॉन्ट्रॅक्टर आहा तांकां तांणी सहयोग करचो. कारण पयलीं बारीक बारीक कामां पयलीं सुरू करची पडटलीं. मोठे मोठे खड्डे आसा ते पुरयले उपरांतूच ताजें हॉटमिक्सिंग सारकें जातलें. सो थोडोसो आनी इल्लो टायम लागूं शकता. ह्या वेळार सगळीं भुरगीं आसा, बायलोय आसा, तांच्यांनी ह्या डिमांड करपाक खरें बायलो सुद्दां आयिल्ल्यो की हो रस्तो जावपाक जाय म्हणून. कारण तांचीं भुरगीं वाटेर पडत म्हण तांकां हुस्को आसलो. मार्ले तुमकां खबर आसा लायटीचे अंडरग्रावंड केबलींग जाल्यार आयज तांकां लायटीचो प्रश्न अजिबात ना. नाजाल्यार एक एक दीस सगळी कडेन गोंयभर लायट आसताली, मार्ले लायट नाशिल्ली. कारण हांगचीं झाडां पडून कारण रानान आसात आनी हे खंयचे ना खंयचें झाड पडटा लायटीचें एक जर हें जालें की प्रॉब्लेम जातालो. 4-5 दीस वताले लायटमॅन सुद्दां पावपा हांगा. सो हे सगळे गजालींतल्यान आयज तांकां एक सुशेग मेळिल्लो आसा. जेणे करून सगळ्यांक भुरग्यांक आनी सगळ्यांकूच उजवाडान बाबा अभ्यास करपी भुरग्यांकूय त्रास ना. रेगुलर आपली कोण वेवसाय हांगा ल्हान ल्हान आसा तांकांय त्रास ना. म्हणजे इतले एक बरें सरान तांचे खातीर केल्लें आसा. इतर सगळे कामां खातीर मार्लेकारांचो सहभाग आमचे प्रत्येक कामाक आसता आनी ते सरी बी तांकां पावता जाय तेन्ना. आयज हे मोठ्या कामाची हांगा सुरवात जाता. हांव मागता आमचे मानाधीक मंत्री आनी गांवचे बुदवंत तांणी ह्या कामाची हें करून नाल्ल बी फोडून सुरवात करची. मध्ये उपस्थित आसा आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर अजय बाब लोलयेकर. तांचे कडेन मागता की तांणी ह्या वेळार आमकां सगळ्यांक 2 उतरां सांगची. नमस्कार. मार्ली वाड्यावयल्या ह्या हॉटमिक्साच्या शुभारंभाक आज आमचे मदीं आसात आमचे लाडके आमदार आनी गोंय सरकारांतले आर्ट एंड कल्चर, स्पोर्ट्स एंड ट्रायबल मिनिस्टर माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर, ह्या पंचायतीच्यो सरपंचा मॅडम सविता तवडकर, वाडाच्यो पंच रसिका, उपसरपंच सुनील बाब, पंच सतीश बाब, महेश बाब पंच वांगडी, दिवाकर बाब, भारतीय जनता पक्षाचे काणकोण मंडळ अध्यक्ष प्रभाकर बाब, येई जेई हांगा जमिल्ल्या म्हाज्या भावानो आनी भयणीनो. गेले 15 दीस फक्त धडाकोच लायिल्ला इनॉग्रेशनाचो आनी इनॉग्रेशन जाता जाल्यार गेल्ले वर्सभर सर ज्या तरेन त्रास काडटा त्या तरेन पळयल्या कळटा. काणकोण मतदारसंघांतल्या म्युन्सिपाल्टी म्हणा जावं बाकीच्यो पंचायती ज्यो आसात त्या प्रत्येक पंचायतीक खंय ना खंय कामां चालू जाल्लीं आसात. आनीक प्रत्येक कडेन अशीं सुद्दां कामां जालां जे आतां नडक्या सारको जो रोड जो टेंडर जावन वर्क ऑर्डरी रावला आनी ह्याच दिसा म्हाका दिसता कांयश्यो टॅक्निकल आशिल्ल्यान NOCची ताका लागून इनॉग्रेशन जालें ना. आनीक दुसरें आतां सकल तिरवाळेचें सर जाप दितलो, हांव दिवचो ना. सर सांगतलो टेंडर ऑलरेडी जाल्लें आसा, कांय टॅक्निकल हेका लागून तें उरलें आसा. अशी धडाको सरान कामा बाबतींत लायिल्लो आसा. आनीक येता तें वर्स इलेक्शनाचें वर्स आसा आनी तेन्ना म्हाका दिसता आमकां कसो आमदार आसूं जाय. इलेक्शना वेळार जायते लिडर येतले, गेल्ले जिल्हा पंचायतीक बी जायते लिडर आयले, जायतीं आश्वासन दिलीं. पूण जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन जावन दुसरी दीस कावंटींग जातकीर तिसरे दिसान हे लोक केन्ना वाड्यार जावं गांवां आमी दिसले ना. तेन्ना हांव तुमकां एक विनंती आसा,
अशी एक व्यक्तीक, अशी एक आमची भावाक, अशी एक लिडराक आमी फुडलीं बी 27 ती 5 वर्सां दिवपा जाय. ही तेंचेसाठी न्ही, हे आमचेसाठी आसात. कित्याक जेन्ना 22 इलेक्शन जातकीर आमदार जातकीर जेन्ना सभापती पद आयलें त्या दिसा सावन जी कामाचो जो हे लायला सरान धमाको, त्या तरेन दिसता मुखाल्लो 27 न्ही हेजे मुखाल्ले वर्सां सरानच करची पडटलें हांगा नेतृत्व. म्हण हांव तुमचे कडेन मागतां फुडल्या 27 रोखडेंच इलेक्शन येवपा आसा. तें केन्ना जाता सांगूं ना, डिसेंबराक जायत नाल्यार मागीर मार्चा भितर जायत. तेन्ना आजच आमी सगळे एकवटान रावया आनी आमची उदरगत करपा साठी आमी माननीय मंत्री आनी आमचे लाडके आमदार रमेश सराक परतून एक पाटी फाटीं रावया आनी फुडलीं 5 वर्सां दिवपाचो प्रयत्न करया. हांव ह्या वेळार तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून आनीक हांव सराक बी मना काळजासान उपकारांनी देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक प्रत्येक पंचायतीचें तुजें लक्ष आहा, म्युन्सिपाल्टीचें लक्ष आहा, अशेंच तुमचें लक्ष आसूं तुमकां बरें आरोग्य आनी आयुश्य दिवं अशें देवा कडेन मागतां. आनी ह्या वेळार सगळे उपस्थित जाणे एकच मागतां, तुमी मोठ्यान ताळी मारून सराचें अभिनंदन करचें. देव बरें. सोमनाथ येवन विचारलें टिचर आमचें हॉट मिक्सिंग केन्ना जातलें. आनी आज म्हाका दिसतालें की सकाळची शाळा आसा आनी सरान आमी म्हळें सकाळीं सरा की जेका बाबा सद्दां येवन आमकां याद करपाचें काम जो करी तो मनीस हांवें पावना जाल्यार फुकट म्हळें हांवें. पळय जाल्यार म्हाका जेन्ना तो स्कुटरीत दिसलो म्हाका खूब बरें दिसलें की जावं आसा सोमनाथ. कारण जरी तो नेण्टो आसलो जाल्यार तुमचें सगळें मालेचें कितें आसा जाल्यार तो सरा मेरेन पावोवपा इनिशिएटीव घेता. आनी म्हाका बरें दिसलें समाधानी की तो आसा ह्या वेळार. हांव मागता कॉन्ट्रॅक्टर भावा कडेन की ताणें हेजें थोडक्यांत विश्लेशण करचें आमच्या कामाचें. येई 4,80,00,000 4.83 crores. तितून या BC आसा, फूल ग्राउट आसा आनी थोडो BM आसा आनी तो रोड त्या वाटेन आसता फूल 7 किलोमीटर आनी एक रोड आहा गेटीकड शिशेवळ आनी फातीपालके. तितून सगळे एस्टिमेटान कवर जातले, ते फूल कवर जातले. ओके. येता आमच्या सरा कडेन मागता की सरान ह्या वेळार आमकां मार्गदर्शन करचें. आज आम्ही पैंगीण ग्रामपंचायतीच्या अत्यंत दुर्गम जो भाग आसा तो मार्ली वार्ड आसा, त्या वार्डाक आमी रोडाचें हॉटमिक्सीकरण करपाच्या खातीर आमी सगळे जाण जमले आसात. आमचे मदें जिल्हा पंचायत सदस्य अजय लोलयेकर आसात, पेडणेचे सरपंच सविता चौरकर, डेप्युटी सरपंच सुनील बाब आसात, सतीश बाब आसात, महेश बाब आसात, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष प्रभाकर आसात, जनरल सेक्रेटरी बाब आमचे दिवाकर पागी आसा, गांवचे बुधवंत राम आसात, हांगा आमचो कृष्ण आसा आनी बाकी सगळे ग्रामस्थ भाव तो वेळी पण तुम्ही सगळे उपस्थित आसात. म्हाका दिसता मार्ली रस्त्या संदर्भातली क्युरियोसिटी सगळ्यांक लोकांक आसली. म्हणजे केन्ना तरी म्हाका 2 वेळाचेर सगळेच जाण म्हणजे गांवचे महिला आनी बाकी सगळे तरुण जे आसा न्ही, विशेष करून सोमनाथ तो परत याद करी आसता. जेन्ना जेन्ना आमची मिटींग आसताल्यो तेव्हा आमचो रस्तो केन्ना जावपाचो आनी शेवटी आज ताजें रितसर ताजें आमी फावंडेशन बसयता. थोडोसो ह्या दिसांक डांबराचो विशय आसल्या कारणान जे आसा नासता जायत न्ही. करमल बाब आसा आनी तो आयच्यान स्टार्ट करया म्हणटालो, ते टॅक्निकल थोडोसो विशय आसा तो त्या विशयाचेर मात करून तुवें रोखडोच करचें. म्हणजे सादारणशें आज जरी सुरू केलें फुडें 5 दिसां तरी म्हणजे एक्चुअली ते सुरू जालें 4 दिसांचें काम तें, पण ते थोडोसो तोय सांगतलो आमकां ते जावची अपेक्षा आसा. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान की संपूर्ण मतदारसंघात जशे चकचकीत आनी अशे रस्ते आसा तशे मार्ले वाड्याच्याय लोकांनी अपेक्षा धरप ही सारकी आसा. आनी त्यामुळे आज ती लोकांची पुर्तता म्हणजे म्हाका रातीन येत आसतना म्हणजे ते खड्डे आसा न्ही त्या खड्ड्याचो अंदाज तांकां मेळनाशिल्लो. त्यामुळे फुडें पावसांक जर अशें उरलें जायत न्ही जाल्यार ते कितें जातलें अशें परिस्थिती सगळ्यांक आशिल्ली. वायरसिकाय आसा, वायरसिका नांव घेवना हांवें. आनी त्यामुळे आज जेन्ना काम सुरू जाता तेन्ना सगळ्यांक उत्साह येता म्हणलें सगळ्यां तोंडाचेर हास्य म्हणून उमेद आसा सगळ्यांचेर. म्हणजे हांगच्यान जवळ जवळ आमोणें पावतलें 5-10 मिनटांक आमी आमोणें पावतले. रस्ते बरे आसत जायत न्ही, डिस्टन्स जाल्यार व्हडलें कठीण कांय ना. पड्डेशें तें आज जशें पणजे मडगांवच्यान पणजे वचपाक आमकां अर्दवर पुरो जाता तशा तरेची स्थिती आसा. आमोण्यांतल्यान आमकां येवपाक चावडेर येवपाक म्हाका दिसता हार्डली रस्तो बरो आसल्या कारणान 15 मिनटांक आमी पावता. डिस्टन्स व्हडली उरना. ते रस्ते पाड आसता जाय ती खडा करता आसता न्ही वेळ लागता. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता ह्या कामा खातीर आमी 4,80,00,000 रुपया खर्च करता.
आनी त्यामुळे म्हाका दिसता आमचे बेंटो बाब आसा ताजे खरें आभार व्यक्त करपाक जाय. हांगा वेदांत आसा, बाकी सगळ्यांनी म्हणजे फाटली आमी बरेच वर्सभरांतल्यान एस्टिमेट करपाचें आनी बाकी सगळें प्रोसेस करपाचें काम आसा तांणी खूब बरें केलें आनी म्हणून आमकां रिजल्ट म्हणजे म्हाका दिसलें म्हणटा जायना, म्हणजे सकयलोय मनीस तितलोच कॅपेबल आसपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज रस्तो जाता. त्यामुळे रस्त्याचें काम फुडले 15 दिसां भितर कंप्लीट जातलें न्ही. हां डांबर मेळ्ळा हां उरल्यार डांबराक उरतले डांबराक लागून उरतले, डांबर अजून जावं ना. हय आमच्या वयच्यान आमी 100% प्रयत्न करात. बाकी सगळे टेक्निकल जो विषय आसा तो आमी गव्हर्मेंट डांबराक लागूनच आनी काय न्ही. डांबर अवेलेबल बी आसता न्ही सद्या मार्केट नासतना तुमी ताजे पयलीं एक काम करा, जे एक खड्डे आसा पळय न्ही ते मातशे फुलकावट जो आसा न्ही एक तारखेर तो काडून घेयात. तो काडलो आनी मागीर तुमी डांबर मेळटा डांबर जाल्यार एक 3-4 दिसांचें काम ते त्या वेळेर करची अपेक्षा आसा. हांव म्हाका इतलें सांगता की तुमकां आनी कितें जर तुमची अपेक्षा आसत जर जायत न्ही जाल्यार ती आमकां तुमी सांगात आमकां परत परत केन्ना तरी येता. श्रमदानांतल्यान आमी केन्ना तरी आसा एक ताजें काम घरा आमकां सुरू करपाक जाय. सगळे गांवचे पळय एकदां बसुया आमी म्हणजे रोखडेच मागीर हांव एक 3-4 दीस ना 4 दिसां उपरांत जे आसा न्ही श्रमदानाच्या सादारणची 20 घरां आमी रोखडीच आमी घेता आनी त्यामुळे तुजेंय घर येतलें, गांवचे लोक म्हणजे लोकांच्या हातूंतल्यान बसून आमी करुया. फुडले लोकांनी जर साथ दिली आसत जायत न्ही म्हयन्याभरांतल्यान एक घर कंप्लीट जावपाक व्हडली कठीण काय ना. एखाद्या वेळाचेर आज जर तुमकां म्हणजे गांवांक तसो तो सुसाचे बरो हॉल जाय आसत जर जायत न्ही ताजें हांव ट्रायबल वेलफेअरांतल्यान एक 50 लाख ते कोटी रुपया खर्च करपाक म्हाका कठीण काय ना. आतां जावं म्हजे कडेन बरेचशे लोक आयिल्ले, प्रत्येक गांवांक एक म्हजे निशाणे आसपाक जाय अशा प्रकारचो प्रयत्न आमी करतले. बारीक हॉल आसतलो, बाकी देवस्थानाचे विशय आसतलो, बाकी सगळे विशय आमकां पुराय करपाक जाय. आनी त्यामुळे हांव सगळ्यांक सांगता की माल्लेकरांनी की ज्यो गजाली आसा त्यो म्हजे कडेन येवन पर्सनल सांगले आसत जायत न्ही. आज म्हज्या ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटांतल्यान म्हज्या स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट हांगा स्पोर्ट्सा व्हडलें लागना पूण ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट 100% विशय आमच्यान पूर्ण करपाक येता. त्या दृश्टीन तुमी करून घेवचे. तुमी जर म्हाका जर वेवस्थीत जर हें दिलें आसत जर जायत न्ही तें व्हडलें कठीण काय ना. दुसरो उरलो तो तिरवाळच्या रस्त्यार आतांच राजू सांगतालो मागीर ह्या रस्त्या संदर्भांत आमचो डीप आनी आमचे ते भुरगे तिरवाळेचे बरे भुरगे ते आमगे जे गेलो आमचो एक 4-5 भुरगे आसा न्ही. दिलीपाल दीप आनी चंद्रकांत भुरगे 4-5 भुरगे कंटिन्युअस फॉलोअप करता आनी खरें म्हळ्यार ताका हांव तितलोच तांकां सरपंच म्हणून सरपंच तितलेच रिएक्ट करता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका आज ताणें विचारलो म्हणून सांगता म्हणजे गोंयांतलें अफलातून काम ती म्हणजे 2 कामां, एक नडकेचो रस्तो आनी एक हांगचो रस्तो. म्हाका दिसता हे दोनूय रस्ते आसा न्ही वायल्ड लायफ सेंच्युरी येता ती एरियेक येता. आनी त्यामुळे गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन आसा न्ही तो मुख्यमंत्री म्हणजे पयले गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाच्यान ती अप्रूव जावची पडटा. आनी दुसरो आसा न्ही आमच्या पूर्ण देशाचे वायल्ड लायफ बोर्डाचो चेअरमॅन आसा न्ही PM आनी माल्ली आनी तिरवाळेची रस्त्याची फायल जी आसा न्ही PMA पर्यंत वचून आसा न्ही एप्रूव करून आयली आनी आमकां मान्यताय मेळून आमी टेंडर केलें. लक्षांत थोडीशी तुका राजू कळपा खातीर म्हायती सांगता थोडीशी गफलत इतल्या जाली की सिंगल टेंडर जालें तें सिंगल टेंडर जालें जे टेंडर घालता आसतना जे आसा न्ही परत सिंगल टेंडर जालें परत त्यो टॅक्निकल अडचणी येतल्यो म्हणून परत तो रिटेंडर करचें पडटा आमकां. म्हणजे तो फुडल्या 2-3 दिसां भितर आमी 1 तारखे पयलीं परत रिटेंडर करता. हय रिटेंडर करता आनी रिटेंडर केले नंतर हांवें सांगलां की कांय थोडे कॉन्ट्रॅक्टर पळय इफिशियंट आसता पळय आसा न्ही तांकां हांवें सांगलां की टेंडर जालें की दुसरे दिसाक म्हणजे तें ऑर्डरी खातीर रावपाची गरज ना. आनी जो वाड्यावयलो जो गजाल आसा वाड्यार साकून तांचे प्रायवेट लँड म्हणजे हे हांगा जरी टॅक्निकल थोडेशे विशय उरूंक शकता म्हणजे तांचे पयशे भरपाचे आनी कितें थोडेशे म्हणजे फॉरेस्टाच्यो विशय उरून येता ते वेळार जाता न्ही की तो सकयल्यान रस्तो आमी सुरवात करया वाड्या वयल्यान म्हणजे जो मांड आसा न्ही मांडाचो रस्तो आसा न्ही फुडल्या म्हणजे 5 तारखे पयलीं आमी स्टार्ट करूंक मेळटलें करपाचो प्रयत्न करता. आनी त्यामुळे तोय विशय सोंपतलो म्हणजे खंयचेच विशय आमी अशें सोडले अशें ना. म्हणजे कांय गजाली कशें आसता लागींच्यान जावल्यार त्यो लक्षांत घेता म्हणजे दिवपाक सारकें खबर आसा तुगे त्या भुरग्यांक म्हणजे सारकें खबर आसा. लक्षांत राजू म्हायती जाता तुवें अशें कोणी तरी अशें म्हणलें की ना तो रस्तो हांव करचो ना अशांत ना कळ्ळें. खंयचोच विशय हांवें म्हज्या हातूंतल्यान सोडले ना आनी अत्यंत कठिणांतलो कठीण विशय म्हणजे PM पर्यंत वचून कोणीच करचो ना आनी तो गजाल आमी सोंपयलो आसा. आज पैंगीण पंचायतीक गेले जायत आमी आदिवाळाचोय विशय खूब मोठ्या प्रमाणांत आमी काम सुरू जालें मरे काम सुरू जालें आसा म्हणजे खंयचोच विशय आमी सोडूंक ना.
त्यामुळे अजूनही खंय कितें उरलें आसा जर जायत न्ही समजा तिरवाळी जर कितें जर बाबा माण आसत त्या भुरग्यांचे रिक्वेस्ट आसा सामको आनी कितें आसत जर जायत न्ही म्हाका सांगचें आनी जेणे करून आसा न्ही ट्रायबल वेलफेअर खात्याच्या माध्यमांतून आमकां करपाक पडलें कठीण ना म्हजे कडेन आज जवळ ट्रायबल खात्याचेच बजेट आसा न्ही एक 50-60 कोटी म्हजे कडेन आसा आनी त्या 60 कोटींतल्यान त्या ज्यो बारीक बारीकश्यो गजाली खंय 50 लाख जाय खंय ॲटलिस्ट कोटभर बी खर्च करपाक जाय ते आमी सहज करूं शकतले आनी रोडा खातीर जवळ 20 आमकां जवळ 20-22 कोटी आमचे कडेन आसा जवळ म्हणजे 70-80 कोटी रुपया आसा आमचे कडेन आसा आनी ते आमकां खंयच्याय परिस्थितीन आसा न्ही डिसेंबर पर्यंत मोडपाक जाय मागीर खर्च करपाक जाय काम करून आसा न्ही म्हणजे त्यामुळे काणकोणाचे पयलीं विशय सोंपोवन बाकी कडेन आमी व्हरपाक शकतले त्यामुळे खंयच्याच पद्दतीन म्हणजे पयशां अभावी खंयचेंच काम उरचें ना आनी पूर्णपणे आमकां सरकाराचो फाटिंबो आसा की व्हडले विशय आसा न्ही आज आमकां नडकें जर गेलें जर जायत न्ही नडकें घराक 10-12 घरां आसा तो ब्रीज आनी हें करून सादारणशे 10-12 कोटी खर्च जाताली परत केरी आमी गेले जायत ती 7 घरां पण लायटीक जो आमी जवळ आसा न्ही 6 कोटी रुपया खर्च करता म्हणजे आज आमी परत ती आवळी रस्त्यार करपाच्या हिशोबान जवळ 4-5 कोटी खर्च करता परत थंय आमी हांगा तुगेले बुफर जो आसा रस्त्यार दोंगराचेर व्हरपा खातीर 4.5 कोटी मोडटा परत थंय म्हाका दिसता गणेश बाबाचो विशय आसा न्ही तो मदल्यान जो रस्तो आसा न्ही गुळे आनी हांगा लिंक जोडपाचो म्हणजे नुये बी आसा न्ही आसाळ जोडपाचो त्याय रस्त्याचेर बरोबर आसा म्हणजे खंयच्याच प्रकारचे विशय उरचे ना ते सगळे विशय सोंपतले त्यामुळे मार्लेकरांनी जे बरो रस्तो जातलो त्यामुळे फक्त एक डांबराचो विशय टेक्निकल विशय बेगीन सोंपचो जेणे करून जसं न्ही डांबराची एक पावसांत बरो रस्तो मेळचो अशी अपेक्षा व्यक्त करता आणि परत एकदा तुम्ही सगळे जण जमले त्यामुळे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करून शकतो देव बरें करूं सर तूं कितेंय बांदूं शकना कित्याक तांकां अशें दिसता मागीर गांवकाऱ्यांक सुद्दां सर इतले पयशे आसा म्हूण सांगता मागीर सर कित्याक हें करना तर तें करना तर प्रत्येक गजाली प्रोसिजर आसा सो ते प्रोसिजर जाय जो पर्यंत जागो हाती येना आपल्या तेजे खातीर जे टॅक्निकल गजाली जायना तो पर्यंत खंयचीच गजाल करपाक शकना तुमकां जर एखादी गजाल जाय जाल्यार तेजे खातीर आशिल्लो जागो तुमचे कडेन आसा म्हूण तुमी सांगा त्या जाग्याचे बाकी सगळे प्रोसिजर करून ती कामां करपाक मेळटा सो सरांची नजर तुमची कितली आसा ही सगळ्यांक तुमकां कळ्ळी आसा आमचो महिला वर्ग सतत सराच्या वांगडा आसता जेन्ना जेन्ना आपयता म्हणजे पयर सुद्दां 2-3 दीस आयज सर 4 दीस जाले हांव हांगा येवन गेलें आनी तांकां होच विशय सांगलो की रस्त्याचें सगळें जाल्लें आसा फक्त डांबराचो विशय आशिल्ल्यान एक काम उरला हांवूय पयर सांगून गेलें आनी श्रमधाम जालें पळय न्ही युद्ध जेन्ना जालें पेट्रोल ऑयल जे आसा न्ही ती थिंच्यान येवपाचें आसा न्ही ती आमकां आमच्या हांगा मेळना डांबराची मटेरियल जें आसा तें फॉरेनांत पडटा आनी त्यामुळे युद्ध अजून युद्ध चालू आसा त्यामुळे ते युद्धामुळे ते सगळें थांबलां त्यामुळे आमी हांगा मनीस युद्ध बंद दवरला सद्या म्हणटकीर ते कामाची आशेक आमकां जातली अशें म्हणून आसा आनी श्रमधामाची सर पयर मिटींग जाली आमची सगळी रेडी आसा ह्या दिसान नळे काडून एक घर हें करपा तेणी ठरयलें हा मागीर तुमी आयली उपरांत बाकी प्रोसिजर म्हणजे ह्या दिसा घर हें करतले ती पयर आशिल्ले मिटींग ओके सगळ्यांची टीम रेडी आसा सारकी केन्नाय या म्हणून तेणी सांगला एक अशोक तांकां चिरी हाडपाक सद्याक 2000 चिरी घाल सो तेवूय काम तुमची मागणी घर सरायची न्ही तुमची मागणी आसा सो तेतून तुमचे सगळ्यांचो सहकार्य जाय बायल म्हूण ल्हान भुरगीं जावं दादलो म्हूण कोणें प्रत्येकान आपल्यालो थंय जाता तितलो मॅक्झिमम वांटो उबो करूंक जाय कितें मारले सारकें आमी सगळे आसतना भायल्यांतल्यान लोक हाडून ते घर बांदची न्ही अशें म्हाका स्वता दिसता तुमी जे दिसा रेडी जातली ते दिसा आमी बी तुमची वांगडा कामां आसतली बेश्टी गांवडोरी खोतीगांवची बायलां ती तुमची सारकीच आसा तांकां हाडून तें घर बांदपाक गरज ना आमी सगळीं गांवचे लोक मेळून तें घर बांदया आनी दाखोवया की मारले आमी भायले कोणा हाडनासतना आमी श्रमधामांत घर उबें केल्लें आसा बाकीचें मटेरियल लागतलें तें सर तुमकां सगळ्यांक प्रोवायड करतले ओके सो तुमचे सगळ्यांचे एकवटान एक बरें काम हांगा जातलें त्या खातीर हांव तुमचे आतांच आभार मागता आनी सगळे आयिल्ले आमचे सगळे मानेस्त ऑफिशियल सगळे डिपार्टमेंटाचे तांचे हांव आभार मानता गांवचे सगळ्या लोकांचे आनी ल्हान माणकुली भुरग्यांचे हांव आभार मानता देव बरें करूं.